आयज हांव वयता एक्सपोजिशन सेंट फ्रांसीस झेवियराचे म्हणल्यार उम्यांक वयताय आमी सान फ्रांसीस झेवियराच्या आमी नोयेनाक वचोन येयलेली बट आमकां उमो मेळोंक नाहलो कित्याक जायती गर्दी आसली सो आमी म्हणलेलें आमी दुसरे केन्नाय एक दीस या म्हणून सो आयज आमी वयताय आमी सगळे वयताय हांव वयता मामा वयता आनी दादाय वयता सो मागीर तुमकां थिंग पावल्या उपरांत दाखयता ओके बाय. सो आमी आतां सगळीं भायर सरलीं आनी आमी घरासान भायर सरलेलीं 2:30 आनीक आमचे गोवा वेलासान ओल्ड गोवा वचपाक चड टायम लागना सो अरावंड 2:40 कशीं आमी ओल्ड गोवा पावलीं रोखडी पावलीं आमी पावले दाडा एक मामा वयता सो आमी वयताय चला. आमकां ओल्ड गोवा पावताच न्हू लायनीन रावपा पडना कित्याक क्रावड चड नाहलो आनी आमकां चड टायमूय लागूंक ना उमो घेवपाक एक अरावंड 10 मिनटांनी आमचो उमो घेवन जालो कित्याक लोक चड नाहलोलो तुमकां दिश्टी पडटा आसतलें आमी फास्ट वयताय पळय ती आनी तेंची मांडावळ न्हू सगळी सिस्टमॅटीक आहलोली. आमी बरे भाशेन उमो घेयलो सान फ्रांसीस झेवियराचो आनी सगळें बरे भाशेन जालें. भितर विडियो काडपाक अलावड ना ती भितर एकोचेन चोपतात न्हू ती तुमकां सांगताय तुमचो फोन स्विच ऑफ कराय म्हूण सो भितर अलावड ना आनी येस उमो घेवन आमचो बरे भाशेन जालो आनी मागीर आमी भायर येयलीं आनी तुमकां दिश्टी पडटा आसतलें तेणी स्टॉलांक आयलाय पळय ती आनी मागीर न्हू एक्सीट मागीर सोमतें फेरयेन पावताय तुमी सो आमी मागीर मातशीं फेरयेन भोंवलीं आनी थोडें बारीक सामान हांवें आनी मामान घेयलें आनीक हय बरे भाशेन जालें सगळें. हो म्हाजो एक ल्हानसो व्लॉग हांवें तुमचे कडेन शेअर केलो. होप तुमकां हो म्हाजो ल्हानसो व्लॉग बरो दिसलो आसतलो. सो येस जालें आमचें वांग घेवन आतां आमी वयताय घरा.